देवाची विधी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या हांव वेता देवाचे विश्वास दवरून हांव वेता तुजो उजवाड मोचेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळून तुज्या ओची दोंगराची दोळेन म्हाका दाखोव देवाची विधी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या हांव वेता देवाची विश्वास दवरून हांव वेता बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. एक वायटवो मनीस मन बदलीत जाल्यार असलोच ओगलो संतोष स्वर्गार भोगतलो. मोगाल भावा भयणीनो, जेजू ह्या संवसारान देवाचें राज स्थापूंक आयलो. आपल्या जिवितांतल्यान आनी मरणांतल्यान ताणें मनशाकुलाक जिवीत बदलपाचो संदेश दिलो. आयच्या शुभ वर्तमानान एक पातकी मनीस आपलें जिवीत बदलीत जाल्यार केदो संतोष स्वर्गार भोगतलो हें जेजू सांगता. आयज आमी पियेदाद सायबिणीचे माडयेचेर आशिर्वाद घातला. फाल्यां थावन आमी 9 दिसांची तयारी करतल्या. ह्या नोवेनाक आमी मिसाचे भेटेचेर नियाळ करतल्या. मीस जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिविताची तेंगशी. 9 दिसांचे तयारेंत आमी मिसा भेटेचो मोग आमच्या जिवितान वाडोवंक सायबिणीची मजत ह्या मिसा भेटेंत मागुया. आनी पावती बरी उबाणटेकींचे खातीर आमच्या पातकांचे दूख दर्या ज्या वेळार आमच्या जिवितान जिवीत बदलूंक आमकां जायत्यो संदी मेळ्ळ्यो पूण आमी घोडी देवाचो ताळो बेऱ्या कानार घातला. जिवीत जायते पावडी शेळमोडायचें वो जायते पावडी काळीज आमचें धारून केलां. हे भाशेन खरी संदी आमी वगडायल्या. देवा लागीं बक्षणें मागुया. आनी देवाचे बक्षणें दाखोवन सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गिन्याव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें साती पथकां केल्यांत. म्हजो प्राण म्हजो पगडो प्राण हे पासो बागे सुद्दांच आंकवा मरी सगळ्यां जिवितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मुगसू आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता सोम्या
हे मीस हांव तुमचे पासो पडिता आनी कितें भाशेन मागुया क्रिस्ती हे आमच्या भयणी पासो तिचेर आपलो वाडदीस उमरता देवान तिचेर आशिर्वाद घालच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच उर्दी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवन पेदाद सायबीण मारयेचे विनोनीन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनचो संदूस बगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुताचे दुखे साजो करो देव, तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनच्या सासना. बागेंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमच्या भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोमया पासत जियेता आनी मरून वेतांव जाल्यार सोमया पासत मोत्ता. म्हणटूच जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सोमयाची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत. म्हणजे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. पूण तूं कित्याक म्हूण तुज्या भावाची मुनसुबी कोत्ताय? कित्याक म्हूण तुज्या भावाची बेपरवा कोत्ताय? आमी तर सगळीं क्रिस्ताच्या न्याय आसना मुखार उबीं रावतल्यो. कित्याक अशें बरयलोलें आसा. सर्वेस्पर म्हणटा, म्हज्या जिवाच्यान सगळीं म्हाका दिमी मोडटलीं आनी सगळ्यो जिबो म्हाका वाखाणटल्यो. म्हणटूच आमच्या भितरल्या जण एकल्यान आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब. सर्वेस्पराचें बोलेपण बगूंक म्हाका मेळटलें. परतून म्हणया, सर्वेस्पराचें बोलेपण बगूंक म्हाका मेळटलें. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, सर्वेस्पर म्हजो तारूक. कोणूच म्हाका बेकणायना, कोणाचेंच म्हाका बेना. सर्वेस्पर एकलोच एकलो, म्हज्या जिवाचो किल्लो. देखून कोणाच्याच मुखार म्हाका येना कंपेरो. जबाब. सर्वेस्पराचें बोलेपण बगूंक म्हाका मेळटलें. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां विस्वासान. म्हजी आशा एकूच ही. सर्वेस्पराच्या घरान म्हजें ठिकाण करून घेवंक. सर्वेस्पराची गोडवाय चाकून दादोशी जावं. ताच्या पवित्र घराचेर दोळे लावन दीस काडूंक. जबाब. सर्वेस्पराचें भलेपण बगूंक म्हाका मेळटलें. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्परा देवाची प्रिती आनी भलेपण म्हाका बगूंक मेळटलें. ही खात्री घेवन जियेता. कालीच तुजें गोड कर, ती राव सदांच बरवाशान. सर्वेस्परा देवाचेर विस्वास दवर, पातयेवन राव. जबाब. सर्वेस्पराचें भलेपण बगूंक म्हाका मेळटलें. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. कश्टावतल्यानू तुमी, भार वायटोल्यानू तुमी म्हजेशी याद सोगली. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy.
सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे तुमचे सवे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सम्या. दोन वसुलदार आनी वायटवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताची शी येताली. आनी फारिसेव तशें धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें ताका अशी एक बोपार सांगली, तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आसलो मनीस तांतलें एक मेंढरू सांडत जाल्यार ती न्यायण्य रानांत सोडून एक सांडला तें मेळसोर ताका सोदूंक वचनासतना रावत. आनी तें मेळ्ळे उपरांत तो कुशल जावन ताका खांदार मारता. आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलें मेंढरू मेळ्ळें म्हूण म्हाका पोरबी दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगतां, जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या न्यायण्य बऱ्या मनशां पासत संरूस जाता. त्याहून अदीक एक वायटो मनीस जिवीत बदली जाल्यार स्वर्गार संतोश भोगतलो. वो रुपयाचे 10 नाणे आसलो कोण एक बायल तांतलो एक सांडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारून मारून तो मेळसोर मेहनतीन सोदिनासतना रावत. आनी तो मेळ्ळे उपरांत ती आपल्या इश्टिणीक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन हाडटा. म्हजो सांडलेलो नाणो म्हाका मेळ्ळो म्हूण म्हाका पोरबी दियात. तेच परी हांव तुमकां सांगतां, एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार देवाच्या दुतां मदें संतोश भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वकानी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबनिडो, तुमी पळयलां आसतलें काल राती आनी आयज सकाळीं पुर्यान जायत्यो फुगेट्यो फोग मारलो. आनीक कित्याक आमी फोग मारता? आमी कितें समारंभ जावंक दिना, सेलेब्रेशन. आनी आमचे हिंदी दिसान हें चड. कोणागेर बाय जालें आमी 2 फुगट्यांचें मांड मारता. 3 जालें, बाब जालो 3. आनी भाशेन कोणाची फेस्तां, बर्थडे, काजार आसल्यार बायल्यान फुगट्यांचो मारण, फुगट्यो. आतां कित्याक फुगड्यो मारतात? जेन्ना आमी आयकता फुगड्याचो आवाज तेन्ना आमी म्हणटात, आयज कितें कसलें तरी फंक्शन आसा. आनीक ही फुगट्यो कुणायतात कुशालकाय. आनी आमी जाणा आसतना फुगट्यो चड मारप बरो न्हय. इट लीड्स टू एअर पोल्युशन. जेन्ना जायतो आमी फोग मारता तेन्ना ह्या धुंवर जो जाता तो बरो न्हय. आमचे भितर जे आमी घेतात स्वास, आमच्या लांग्सांक, अर्द्याक तो माल. आयज जेजूसान असलेच कितें कुशलकायेच्या समारंभाची खबर करता. तो म्हणटा, जरी तर एक मनशान आपलें जिवीत बदलीत जाल्यार स्वर्गार व्हडल्यांतलो व्हडलो संतोश आसतलो. If just a single person changes his mind or her mind, there will be a celebration in heaven. आनी तुमी जाणा आसतना जेजू ह्या संवसारांत येवपाचो हेतू होच, मनशान आपलें पातकी जिवीत ओळखून घेवन, दॅट मॅन शूड रियलायज हीज ऑर हर सिनफूल लायफ अँड चेंज. आनी तुमी जाणा आसतना हो निमाण्या वेळार पासून जेजूच्या बरोबर जे 2 चोर आसले, एकलो चोर उजव्याक आनी दुसरो चोर दाव्याक. एकलो चोर कितें म्हणटा? ताची खेबणां कोता. आनी दुसरो चोर मोगळ बाबनिडो तो म्हणटा, सायबा म्हजी काकूत कर, तूं स्वर्गार वेता तेन्ना. आनी जेजू म्हणटा, आयज तूं म्हज्या बरोबर स्वर्गार आसतलो. आनी तशेंच जेजून जायत्यो वपाऱ्यो सांगल्यो जंय आमकां मेळटा की मनशान जरी तर आपलें मन बदलीत तो सोडवण जोडटा. एक वपार जावन आसा 2 पुतांची. बापूय येता आनी म्हणटा आपल्या पुताक, व्हडल्या पुताक म्हणटा, बाबा मातशें कामान शेतान वच. तो म्हणटा, हांव येता. पूण तो केन्नाच गेलो ना. दुसऱ्याक म्हणटा, बाबा शेतान वच. तो म्हणटा, ना हांव वचना. पूण उपरांत मन बदलता आनी तो वेता. तर कितें गरजेचें आसा न्हू? आमचें मन बदलूंक, टू चेंज. आनी फाल्यांत जरी तर आमी हे 9 नोवेनाची 9 नोवेन आमी सुरू करता. कित्याक काय आमी नोवेनां करता?
आमचें मन बदलूंक टू चेंज आवर लायफ. आमी हे पावटी नोवेनांत मिसाचे भेटेचेर आमी नियाळ करतले. तरेतरेचे मिसाचे भाग, द 9 पार्ट्स ऑफ द मास. आनी एक भाग जावन आसा आमकां गरजेचो, कित्याक एक भागांतल्यान जंय तर आमकां समजुणी मेळत अदीक बरे भाशेन आनी भक्तीपणान आमी मिसान वांटो घेतले. तर आयज जेन्ना माडयेचेर आमी आशिर्वाद मागला, कितें भाशेन सायब्याची मजत आमकां मागया पेदा सायबिणीची. आमी नोवेना सुरू करता न्हू एक बिस्ती परंपरा कशी, पूण देवाचे तोर जे आमी आयकतले हांव आनी भोव करून ह्या वर्साचो विशय आमचे शिराव. हे इमासाच्या वाटेचेर आख्खे नोव्हेंबर आमी नियाळ करतले हांव. जिवीत आमचें बदलूंक सायबिणीची मजत आमकां मागुया. उबी रावया. थोडीशी मागणी आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी बारुया. कोविड सभेच्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्तांव उदेशी उक्तापो जाल्लो देवाच्या मोगाचो उपकार आमी गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागया आमची ह्या संवसारान जियेताना एकामेकाक बरे कृपेचो वांटो सोडूंक आनी एकामेकाक दोशी करतात त्यो वांटो पयसावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागया आमची आमच्या जिवितान येतल्यो सगल्यो ताळण्यांचेर आमी जैत व्हरूंक नितोळ आनी पवित्र जिवीत जिवन बऱ्यो कोन्यो करून जिवीत नुसरूंक पातकां मेकळी रावंक बरी मरण जोडूंक घेवंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागया आमची फाल्यां थावन 9 दिसांची तयारी आमी सुरू करता. मीस भेटेचो मोग आमच्या काळजान वाडूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागया आमची गोदळ बापाची मागणी आमी बैलां ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तापी आमची गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायेन बरेपणान बरें तें आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Bapa mana gon bailo sai kazachi kori bokti taka naka molidana sai peliachi doya priti Mogal Bapa manutuke Mogal keli betoni Mogal Bapa manutuke Mogal keli betoni Mogal Bapa manutuke Mogal keli betoni Mogal Bapa manutuke Mogal म्हजे बाबून आमचें बलिदान सर्व विदा देवा बापाक मानतात तसलें सामून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या हाताक सर्वेस पोळ मानून घेऊन
देवा आमच्या सुंगीचे बापा मनीस जाल्यार तुज्या एकल्या सुतान आंकवा मरिता जुल्म घेतना तिच्या आंकवापण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सुंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांनी निवारून तो पवित करूं आनी अशें आमचे भेटून तुका मानतात असली जावं क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पवित्रा सासणेचे देवा सर्व कडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पेदाद सायबिणीक आमी आयज मान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती पुरगटाव आपल्या अंकवापणाची गोडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुर्बीन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाशणे संवसाराक फांगयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे देशीन देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दरबार तुजी तुवें महिमा वागणटात. तांची संगती आमचेच राणो मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी गायता. संसार बोलला तुझ्या वैभवान. उंचोर्गीन तुका सोयसो. उंचोर्गीन तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावे घेता ताकासो. उंचोर्गीन तुका सोयसो. उंचोर्गीन तुका सोयसो. बापा करोसून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन सुसंग वेळच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण दाचूस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी तें पियात ही म्हजी रोगताची काल्स. नवी आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज तुमचे पासत तें बारवतलें हें म्हजें उगडासक करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो चुकूट प्रगटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमताव. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव. तुज्या येण्याक आमी अवतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मासूम मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप तेली आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबास धर्मल्यान ते आमच्या बाबा अंबनीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत तुमकां मोवळी पडूंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल. तांची दया कर म्हूण आमी मागता. जे आयज आपलो वाडदीस संभ्रमतात क्रिस्ती आनी दुसऱ्यांचेर आपल्या लग्नाचो दीस तांचेर आशिर्वाद घाल आनी पिडेत आसात तांकां तुजी पेकुडी आनी भोवलायकी फावो कर. अशें अंकवाळ मरे देवाची माय सांगती तिचे पती भाग्य तुजे भाग्य दोन मृतांनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एक पडन चल बलदेदार बापा चल बंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचेर पदवेचेर पातयेवंक आनी भाशेन जिवीत आमी बदलूंक आनी एका दिसाक तेच जेजू बरोबर आमी सरकार आसूंक ताची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूंक दिनाका कुणबडांतली आमकां निवार सर्वेस्पर आसूं वाड्यांतली आमकां निवार दोये करून जिवितांत सोबस्के आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे शणेक आमी बोर भाशेन उतरेकता तर आमकां तुजी दाय काकलती सर पातकान सिटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय सोडकी पोतवे आनी महिमा तुशी सासनाच्या आसा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुका दिता आमच्या पातकांची न्हय म्हण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचे दीस घाल आनी तुजे कशें म्हणटा तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जिया तेन्ना राजभूत चलयता सासूच्या सासनाक शिवाची शांती सदां घाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवास एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप धुवले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप धुवले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप धुवले आमकां शांती दे शांती सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कडेन रगत हांव शेंगवता ती म्हजेर जोडटी आनी खासणेर जावंक पुंडूचे काकुतीन म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी अकोत दिवं हो जन आसा जेव जेजू आमचें जिवीत न्हवसरूंक तूं आमकां दिसपट्टी आपली कृपा गोठाय दिता ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सोंपल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
Gesù suate bolia Sorgita tudiolo Sodo maka ayo Gesù moria gloria Gesù suate bolia Sorgita tudiolo Sodo maka ayo Bole audisheli Tuka sugongili Tujhe tai vormaka Poi soro sonaka Pole audisheli Tuka sugongili Tujhe tai vormaka Poi soro sonaka कोविड-19 पिडा सुचतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणे दयाल देवा सगळे रोसेंक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवाताचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां ते आमकां बेगोवणी हाडूंक मोर्चे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. उभी राहूया. प्रार्थुया. कोण बड्या बापा घेवन आंकवा मारीक आमी येजमान दितना तुवें आमकां सुखीचें जेवणां दादोशी केलें देखून आमी संतोषपुरी जाल्या आनी विस्वासान तुका उलो मारता तेच आंकवार मायेचें देख घेवन तिचे वरवीं आमकां पावसाल्या सरबिणाराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी हे आमी मागता तुज्या पुताची तुजें नांवे. फाल्यांतान आमची नोवेना सुरू जातात 5:15 तेस आनी उपरांत 5:30 नोवेनाची मीस. नोवेन जाल्या उपरांत कॅन्टीन तशेंच हावजी आनीक स्टॉल आसतलें आमच्या तरणाट्यांक कॅतेकिस्टांक आनीक वाड्या वाड्याच्या समुदायांक तुमी आदार करचो. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वरकर. Piedasai binanci mai Tu angka sodasai Patkan pulung tane sablu Tu angka sadinaka Piedasai binanci mai Tu angka sodasai Patkan pulung tane sablu Tu angka sadinaka Tuam cimai, tuam kazai, tujendoyak kinam cipaku, tanam
आयस्तान आमी हे माडीचेर आशिर्वाद घालता आमचे पेदा सायबिणीची आनी ही माडी खुणयता सायबिणीची आसने 9 दिसतान आमी फाल्यांत नव्यान सुरू करतले आनी गरीब भाशेन मिसाची भेटेचेर आमी नियाळ करतले तर मागुया आशिर्वाद देवाचो ह्या सायबिणीच्या बावट्याचेर हो बावटो आमी उबोवता तेन्ना आमी सायबिणीचे आसने खुणायता जे भाशेन सायबिणीन जेजूक मोरो पर्यंत सांगात केलो आमकांय सायबीण पेदा सायबीण माय आमकां पावूंक आनी सगळी आमच्या आकारांतली आमकां निवारूंक आमकां तेची मजत मागुया प्रार्थुया सर्वेस्वर आमचे बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयो निती आंकवारी मारेची विनवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुज्या सवेन पवित्र आत्म्याच्या कुळांत येता आमी मागणें कोता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन